मडगाव पोलीस आणि शहापूर पोलीस कोल्हापूर यांच्या एक जॉईंट ऑपरेशनानंतर एक चोराक काल अटक केली आणि या चोराकडे एक बायक जी मडगाव रेल्वे स्टेशनाच्या भायले पार्किंग लॉटांत चोरी गेली ती रिकवर केली असून या चोराक मडगाव पोलिसांच्या टीमेन दोन गोंयांत आयिल्ल्या आणि आता ताका रिवंडा मुखार व्हरलो. पुलिसांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाणे प्रवीण अधिक कुमार गिरमल 36 वर्सांचो व मूळ शिरोळ इचलकरंजी कोल्हापुरांचो आणि ताका हे चोरये भितर चोरी करून तो जेन्ना पळून गेलो कोल्हापुरात तेन्ना तांणी सगळे पुलिसाक म्हायती दिली. कोल्हापूर पुलिसा कडेन ताचेर तांची टीमय गेल्ली कोल्हापूरच्यान, कारण तांकां सर्वेलन्साचेर कळ्ळें की हो ह्या एरियेक आसपाक शकता, म्हणजे हो त्या दिशेन गेल्लो. सो तांणी बेळगांव कोल्हापूर हांगा टीम धाडिल्ली आणि ताका काल तांणी धरून गोंयांत सक्सेसफुली हाडिल्लो आसा. आतां कोर्टा मुखार प्रोड्यूस करतले आणि ताजें फुडलें इन्वेस्टिगेशन चालू जातलें. म्हणजे हाचो इनवॉल्वमेंट आणि बाकीच्या खंयच्या केसीस आसा बायक थेफ्टाक आसा त्या ताजें इन्वेस्टिगेशन चालू जाल्लें आसा. पयलीं तर मडगांवचें नांव दवरून करून म्हणटा.